The rope here has been stretched. गवर्नमेंट हाकिम दिल आज आमका या फिशिंग जेटीर योपाक आमी रिक्वेस्ट केलो आनी आमी आज हांगा येवन जे कितें प्रॉब्लम्स आसा तांचे ते ताणें आमकां एक्सप्लेन केले आनी पळयतकूच खूब वायट अवस्थेन ही फिशिंग जेटी आसा आनी हो तांचो जी मागणी आसा ती खूब तेप जाली अशीच उरल्या आनी ही अशी आशिल्ल्या कारणान आमच्या बोटकार भावांच्यो बोटी डॅमेज जाता नुस्तें एक एकदां पिड्ड्यार जाता भायर उरलेल्या कारणान सो सगळे हे प्रॉब्लम्स आसतना खंय तरी ताणें सोल्युशन हाजेर काडचें म्हूण एक आमकां एक रिक्वेस्ट केल्लो आनी त्या रिक्वेस्टाक मान दिवन आमी आयिल्ले आमी सगळे तांचे प्रॉब्लेम्स पळयले आनी आमी तांकां एश्युरंस दिला की हे तांचे जितले प्रॉब्लेम्स आसा ते आमी गोवोरमेंटा कडेन पावोन हाजे भितर 100% सोल्युशन हे आमी काडटलेच आनी आमकांय आमच्या सीएमाचेर एक फेथ आसा तो इतलो बरो काम करता सो आमकां एक विश्वास आसा की हांचे जे प्रॉब्लेम्स आसा हांचे जे डिमांड्स आसा मागण्यो आसा त्यो 100% पूर्ण जातल्यो आनी ताच्या खातीर आमी आतां एक सीएमाकूय मेळपा आसा सीएमा कडेन अपॉयंटमेंट घेवपा आसा आनी ताकाय मेळपा आसा मागीर फिशरीज मिनिस्टर आमचो आसा निलकंठ सर ताकाय मेळपा आसा आनी तांकांय कानार येवन घालून कितें तरी ह्या भावां खातीर कित्याक हांगा तुमी पळोवपाक गेल्यार तुमी रस्तो पळयात जाल्यार सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयलें जाल्यार सामकें वायट अवस्थेन आसा आनी म्हाका दिसता 100% ह्या एक 2 वर्सां भितर तरी कितें तरी हांगा इम्प्रूवमेंट आमी घडोवन हाडटले हांच्या सगळ्या आदाराचेर म्हाका इतलेंच सांगलें दिसता असोसिएशनान आमी आमच्या ऑनरेबल एमएलएक बापदाजी सालकाराक आमी आमंत्रण दिलें आपयलें आनी इमिजिएटली ताणें आमकां सांगलें इवन दिल्ली आसतना फोन केलो ताका हांवें इंग्लिशान फोन केलो तेन्ना दिल्ली आहलो ताणें म्हाका सांगलें की बाबा आपूण सॅटरडे आपूण विजीट करता आनी एज तो आमचो एमएलए म्हणटकच ही जावन आसा एक जबाबदारी आनी ड्युटी आमची एज आमी प्रेसिडेंट ऑफ गोवा फिशींग बोट ओनर्स असोसिएशन म्हणटकच आमी ह्या वास्कोचे प्रॉब्लेम तेचे पगले घालचे आनी ताका ते सांगचे हे आमचे एक डिसिजन जाले सो ह्या कारणा लागून आमी ताका आमच्या ऑनरेबल एमएलए बापदाजीक आमी ह्या आमच्या फिशींग जेटीचेर आपयले आनी आपोवन आमी ते कडेन सगळे प्रॉब्लेम आमी सांगले जेन्ना हे प्रॉब्लेम जेन्ना हे जेटीचेर येयले म्हणटकच हे आमचे प्रॉब्लेम गावता आतां फायनली म्हणटा ते सगळे कडेन जेटी आहाय आख्या गोंयांत जेटी आहाय पूण हिंगाच जेटी आमकां एक जेटी प्रॉपर जेटी म्हणटा ती ना ही 50 वर्सां जाली आमकां ही एक टॅम्पररी एक फिशींग जेटी अशी कशी न्हू टॅम्पररी आमकां एक रिलीफ दिल्लो की हेजेर हिंगा नुस्तें काडून देंवचें तेन्ना बोट्यो आहल्यो आमच्यो ल्हान सामक्यो लांकडाच्यो बोट्यो ल्हान आतां डबल बोट्यो जाल्या व्हडल्यो जाल्या सो फायनली हो लुगार आमकां पावना आनी आतां म्हणटा त्यो आमच्यो बोट्यो म्हणटा त्यो हिंगा 100 and 220 सुमार बोटी आहा जेन्ना फीश घेवन येयल्या म्हणटकच फिशींग जेटीचेर जेन्ना हाली लाँग सायड करपा जाता 10 त्यो 12 बोट्यो लाँग सायड करपा जाता आनी जरी तर सगळ्यो बोट्यो येयल्यो तर नुस्त्याक भायर उरता आनी पिड्डे जाता एकाच ह्या कामा कारणा लागून आमी गोवोरमेंटाक रिक्वेस्ट केले जायते फावटी